सर्वेस्परा दिसा फातोड उदेतना तुझ्या पवित्र मंदिरान तुका भेटूंक ही तुजी पोरसां एकठांय जाल्या आतां आनी सदांकाल हांव सर्वेस्पराक वाखाणटलो ताचें दर्शन सदांकाल आनी ताचो मोग काळजांत नियाळटलो जिविताच्या सुखांत तशें दुखांत पिडेन एकसुरपणान म्हज्या रोसाराक देवाक बुजतलो सगळीं भावार्थान विस्वासान दोनया मुखार सत्संगी पडुया. दिसाच्या हातीनुय पारा प्रभु तुझी याद करता वयर येवन आदार तुजो दी म्हूण सदांच मागीत आसा. W5 दिसाच्या हातीनुय पारा प्रभु तुझी याद करता वयर येवन आदार तुजो दी म्हूण सदांच मागीत आसा. दिसाच्या हातीनुय पारा मोगान आसता मोनान चिंता पळोवंक तुका पळोवंक तुका प्रभु सदांच वावडेता. दिसाच्या हातीनुय पारा दिसाच्या हातीनुय पारा मोगान आसता मोनान चिंता मोगान आसता मोनान चिंता पळोवंक तुका पळोवंक तुका पळोवंक तुका प्रभु सदांच आवडटा प्रभु सदांच आवडटा. म्हज्या आत्म्याक तुजी सोशी जेजू केन्ना तूं वतलो तुज्या गोपान म्हाका विंगू सासणाक बागीत दवरतलो. म्हज्या आत्म्याक तुजी सोशी म्हज्या आत्म्याक तुजी सोशी केन्ना जेजू तूं वतलो केन्ना जेजू तूं वतलो तुज्या गोपान म्हाका विंगून तुज्या गोपान म्हाका विंगून सासणाक बागी दवरतलो सासणाक बागी दवरतलो. Lord, I surrender, Lord, I surrender, Lord, I surrender, Lord, I surrender, Lord, I surrender my heart, my soul, I surrender, whole universe, every person, everyone who is suffering, all those who are longing for your grace, your power, yes, Lord. Har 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 har
तुझी रावपात येता, तुझी रावपात येता, तुझी राव विस्मसता, तुका हांव आर्गां वंदन वाखाणी दिता. कित्याक देवा तूं म्हजो किल्लो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो भरवसो, तुझी रावपात येता. I trust in you, O God. हांव तुजेर विस्वास दवरता. तुज्या गोपान म्हाका मेळटा आसरो, तुजी सुरय म्हाका मेळटा बरवसो. तूं म्हजो संतोश, तूं म्हजो देव. Book of Isaiah, chapter 54, verse 10. दोंगर आल्यार आलो, पर्वत कुसून पडल्यार पडूं, म्हजी प्रिती, म्हजो करार तुजे सवें सदां काळ तगतलो. दोंगर कापून हाल्ल्यार हालो, पर्वत कुसून पडल्यार पडूं, तुजी प्रिती, तुजो करार तोगता बापा काळा काळार. यावडे काळजांतले दिनवास एका गितांतल्यान बापाक उबारुया. गीत गावया Q4, पेज नंबर 166. Q4. दोंगर कापून हाल्ल्यार आलो, पर्वत कुसून पडल्यार पडूं, तुजी प्रिती, तुजो करार तोगता बापा काळा काळार. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. आवय विसरो दुदा बाळा, बरो काली कुसव्या फळा, हुंडून बापा म्हाका सोडनाय, कुडीस केन्नाच विसरचो ना. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. तुज्या तोळटार कातोयलोलो, आसा बापा हो पूत तुजो. व्हडली बिरान गेलो हुस्को, देवा हातांत जीव प्राण म्हजो. बापा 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 म्हज्या, शांती म्हाका काळजांत तुज्या. बापा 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 म्हज्या,
शांती म्हाका काळजान तुझ्या काळजान बरयलोले जिगता नाव तुझ्या पुताचें हेच दादूसपण हें सूख मोजें जेजूचें बागपात्यांक फावले बापा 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 म्हज्या शांती म्हाका काळजान तुझ्या बापा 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 म्हज्या शांती म्हाका काळजान तुझ्या मन शांत कर मन शांत कर सत मानून घे सत मानून घे हांव सूर पदवीधर देवा सामकार आसा आनी सूर बोलीश सूर काक लुतार सगळोच मोग आनी दयाळाय म्हजे मुखार आसा Believe and be comfortable in front of mighty, omnipotent God, who is the creator of heaven and earth, who is Alpha Omega, who was, and who will be forever and ever. He is here. He is here. Book of Psalm 46 verse 10. Be still and know that you are with your God. शांत राव अनेक सत मानून घे सूर पदवीधर देवा बरोबर हांव आसा देवा बरोबर आसा तांकां कसलीच दास्ती हुस्के खंती नात Luke chapter 10 verse 42 मारीन बरो तो वांटो विचून काडला Mary has chosen the best part of her life. Martha कितल्यो दास्ती मार्ता कितल्यो म्हूण दास्ती ही दास्तीनी मार्ता कुशाल जाले ना दास्तीनी हुस्क्यांनी खुंतीनी मनीस कुशाल जायना तुज्या घरान तुज्या जिवितान तुज्या वावरान कितले म्हूण दास्ती हुस्के प्रश्न तुका जेवंक दिनात जेवण आसा जेवपाक दिनात घर आसा रावपाक दिनात खाट आसा बेड आसा न्हिदूंक दिनात जिवीत आसा जिवंक दिनात देखून हे वेळार मोगाचें न्हू हांव देवा मुखार आसा हांवें हे वेळार न्हिदूं येतालें दुसरो वावर करूं येतालो पूण बऱ्यांतलो बरो वांटो हांवें वेंचून काडला टू बी वीथ माय गॉड टू लिसन टू माय क्रिएटर टू बिल्ड अ फ्रेंडशीप with God who is, who was, and who will be forever and ever. देवा मुखार देवा बरोबर हांव आसा देवा बरोबर आसा
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Luke chapter 4 verse 18. लुकाची शुभवर्तमान चौथो हाविसूर वोडी ओट्रा. जेसू उडगास करता. इसायास प्रवाद्यान सांगून दवरलेल्या देवाच्या उतराचो उडगास करता. आनी तो अशें म्हणटा, सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशीत केला. सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशीत केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी सर्वेस्वराची वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. The Spirit of the God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news to the afflicted. सर्वेस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, जुलमांक सांपडलेल्यांक सुटका दिवंक आनी देवाची कृपेची वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावडीनो, देवाच्या आत्म्या विणे आमी सुकता. देवाच्या आत्म्या विणे आमी भावता. देवाच्या आत्म्या विणे आमी मरता. एका झाडाक झेपाक उदक जाय. माती जाय ती घातली, सारें जाय तें घातलें आनी त्या झाडाक उदक ना जाल्यार तें झाड सुकता आनी तें मरता. देवाच्या आत्म्या विणे अशींच कितें आमची सगळीं घडटा. विदाउट गॉड्स स्पिरीट डे बाय डे वी आर डायिंग. हीच खबर इझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. पातक आमची मरण हाडटा. पातक आमची निराशीपण हाडटा. संवसार देंवचार आमकां फटयता, पूण देव आमकां नवो आत्मो दिता. Book of Ezekiel chapter 36 verse 26. इझेकिएल प्रवादीचें पुस्तक अशें म्हणटा, हांव तुमकां नवें काळीज दितलो. हांव तुमचे भितर नवो आत्मो घालतलो. हांव सुकलेलीं आडांनी हांव म्हजें मांस घालतलो आनी तीं नाचूंक लागतलीं आनी तीं म्हजो मानामेंत म्हजी शिकवण्यो पाळटलीं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी देवान खरेंच केलें. इझेकिएल चॅप्टर 37 verse 13. ही हाडांनी देव आपलो आत्मो घालता आनी हाडां खुशाल जातात आनी जिव्या देवाक वाखाणटा. आयज मनीस देवासलो पयस आनी पयस वचत आसा. पयस आनी पयस वचत आसा आनी देखून मनशाच्या जिवितान ही ओलसाण ना. आत्मेच्या देण्याची, आत्मेच्या गुणाची, आत्मेच्या फळांची पावण्यो ही फळां दिसती पडनात आनी देखून मनीस सुकता. देव आमकां आत्मो भासयता. बातिजमान हो आत्मो आमकां मेळ्ळा. ती रावणेच्या संस्कारा वरवीं
हो आत्मो मेळ्ळा. दर एक पावड आमी देवाची उतर वाचता, नियाळटा, रितीरान संस्कारांनी वांटो घेता, ताच्या आत्म्याची भरती आमकां मेळटा. कितली म्हूण आमी वाडल्या काय, कितले म्हूण हांव वाडटा, ही आमची तल्लोले आसता. God's Spirit is given for everyone. पातक्यांक, घातक्यांक, सगळ्यांची तो आपलो आत्मो ओतयता. 1 Kings chapter 3 verse 28. राजांची पयलें पुस्तक 3रो आविसर वडी 28. जाणवायेचो आनी समजिकायेचो आत्मो सोलोमोनाक दिलो. The spirit of wisdom and understanding, spirit is given to Solomon. आयज ही जाणवाय म्हजे लागीं आसा काय? वो हांव म्हजी जाणवाय सुपून हांव उलयतां तेंच सारकें, हांव चिंता तेंच खरें, हांव जियेतां ताचेवन आनीक वर्तें कांयच ना, अशी भावना काय आमची? कित्याक पातक्यांक हो आत्मो मेळटा. आनी आत्मो मेळटल्यांक नवें काळीज, नवें मन, नवी चिंतनां, नवे आवडे मेळटात. जशी बूक ऑफ Psalm 51 verse 10. नवें काळीज रचून घाल तूं म्हज्या ओड्ड्यान, आनी तुजो आत्मो मोजीस आशिल्लो काडूं नाका. सो पवित्र आत्मो मोजीस आशिल्लो काडूं नाका. ह्या आत्म्यान म्हाका भर दुनिया, ह्या आत्म्याची सुक्तीन म्हाका भर दुनिया. एक एक घडी, एक एक पावल मारता आसतना तुज्या आत्म्या बरोबर मारूंक म्हाका शिकय दुनिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो सगळ्यांक पवित्रतेची कुशालकायेची देण्यांनी भरलेलो आत्मो. ह्या आत्म्यान भरलेली मनशां कितलीं सुभागी, ह्या आत्म्यान जियेतलीं मनशां कितलीं पवित्र, ह्या आत्म्याची सुक्तीन एक एक पावल मारतलीं मनशां कितलीं म्हूण पवित्र. हे मारी सवें दिसता, मारी सवें दिसता मारीची भेट इलिझाबेथीक. आनी इलिझाबेथीक ही भेट जाली तेन्ना ती कुशाल जाली, कुशाल जाली. लूक चॅप्टर 1 verse 41 onward. इलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या तळ्यान तिणें म्हळें, ओसऱ्यां भितर तूं सोदवी, ओसऱ्यां भितर तूं सोदवी. हे माय ब्लेसेड वन, ज्या मनशां लागीं हांव उलयतां ती मनशां पवित्र आत्म्यान भरतात. जे घरान हांव विजीट करता ती मनशां आत्म्याची जिणी अनुभवतात. ज्या मनशां बरोबर हांव वावर करता ती मनशां देवाक वाखाणून पावता काय? तुकाच विचार, तुकाच विचार. इलिझाबेथूच न्हय, जाकारेसूय बी जोआन बातिस्ताचो बापूय होय बी पवित्र आत्म्यान भरलो आनी ताणें स्वत मानून घेतलें. देवान भासायलोली ही ताची भासावणी. लूक चॅप्टर 1 verse 67. Blessed be Lord God of Israel. पवित्र आत्म्यान भरलेली मनशां देवाची भासावणी मानून घेतली आनीक आनीक देवाक वाखाणटली. देवाची तुस आनी वाखाणी करून आपलें जिवीत वाखाणीचें गीत करतली अशें ह्या देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवित्र आत्म्या वरवीं देवाचो मोग आमच्या काळजांनी उदीक आनी उदीक खोल रिगता. पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचो मोग उदीक आनी उदीक आमच्या काळजांत, आमच्या मनान, आमच्या काळोखान, आमच्या हुस्कतायेन, आमच्या खोटेपणान, आमच्या गर्वान, आमचे पिडेन तो उदीक उदीक रिगता. अशें रोमन चॅप्टर 5 वर्स 5 भाग्यून पावलो रोमकारां बरोवन चीट 5 आवेसूर वडी 5 हांगासर ही खबर सांगता. पवित्र आत्म्यान बोलवली मनशां देव कोण ती जाणात. पवित्र आत्म्यान बोलवली मनशां देव कोण ती जाणात. जांकां आत्मो मेळ्ळो ना ती देवाक वळखनात. ती देवाक वळखनात. जोआची पयली चीट 4 आवेसूर वडी 8 गॉड इज लव. देव म्हणल्यार मोग. देव म्हणल्यार मोग. आनी देवाचो आत्मो मेळ्ळोली ताची भुरगीं, ताचे पूत आनी दुवो आमी जाता. आनी देव आमची सगळें कुशाल जाता. आमचें जिवीत पळोवन कुशाल जाता. एक आवय आपलें भुरगें पयलीच फावटी मामा माय डॅडी म्हणटा तेन्ना कुशाल जाता, कित्याक पूत उलोवंक जाणा. एक भुरगो पयलेच पावल मारता तेन्ना, पयलीच फावटी चलोवंक लागता तेन्ना कुशाल जाता. निकतें जल्मल्ल्या भुरग्याक पळोवन आवय कुशाल जाता. तसो देवूय बी तुजी सवें आनी म्हजी सवें कुशाल जाता. अशें मार्क चॅप्टर 1 वर्स 11 हांगासर हें देवाचें उतर मेळटा. यू आर माय बिलावड सन इन हूम आय वेल प्लीड आनी आय फायंड माय डिलायट. तुजी सवें तूं म्हजो चड आपुरबायेचो पूत. तूं म्हजी चड आपुरबायची धूव. तुजीर आसा म्हजें दादोसपण. तुजीर आसा म्हजें दादोसपण. आमचें जिवीत देवा हातान सोडुया. आमची आवडे देवाक सांगुया. आमच्या आख्खे जिवितांतल्यो घडामोड्यो ताका उबारुया. ताच्या आत्म्याची शक्तीन आमकां बोर म्हूण ताका आमचें समर्पण करुया. गीत गावुया. Q5 पेज नंबर 167. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या
मोगळा बापा म्हज्या मोगळा म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडटा तुका मागता इतलेंच कर म्हूण मागता कितें करशीत तुजो उपकार मानता सगळेंच तोयार सगळेंच मोगान घेता बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा तुजीच खोशी जावं दी म्हजी सवय सोमेच मनशां सगळे रोसले सवय इतल्यान सुखी दादोस काळीस म्हजे तुजे लागीं आनी मागचें कितें बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा म्हजो आत्मो तुज्या हातान घालता सगळ्या काळजाक तुका देवा दिता कित्याक तुजो हांव चड चड मोग करता आनी म्हाका तुजी सारी दिता बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाच्या तुज्या हातान हांव सगळें म्हजें समर्पण करता सगळे दास्ती उस्के कोंती तुका समर्पिता तुजेर विस्वास दवरता तुजेर विस्वास दवरता तुज्या हातान हांव म्हाका समर्पण करता हो आख्खो संवसार तुज्या हातान समर्पिता एक एक राष्ट्र तुका उबारता दुनिया हे राष्ट्रा मदीं एकवट शांती पावपण एकचार अदीक आनी अदीक वाडय म्हूण मागता कितलेच आतंकवाद
कितलेच मनशाचे घात घेतले मनीस आसा. जातीक लागून, धर्माक लागून, जाग्याक लागून मनशाचो घात घेतले मनीस आसा. ती मोना काळसा तुज्या आत्म्यान भर. लॉर्ड, चेंज देम, चेंज देम. दुनिया तुका उबारता. सगळ्या पिडेवंतांक मोनाची, कुडीची, आत्म्याची पिडा जावन कश्टतल्यांक तुका उबारता. जिवितान मोडना मदें झुजतल्यांक तुका उबारता. हाय डायबिटीज, हाय ब्लड प्रेशर, किडनी स्टोन, नाकाची, कातीची, काळजाची, हाडांची, कॅन्सर, ही सगळी पिडा तुका उबारता. एक एक कुटुंब तुका उबारता. एक कुटुंबा तूं राख आनी सांबाळ. एक कुटुंबाने मोग, शांती, एकवट, समजीकाय वाडू, भावात वाडू. गो बायले मध्ये, भुरग्या आवय बापाय मध्ये, शेजार शेजाऱ्या मध्ये एकचाराचे नाते अदीक वाडू. सगळे तरणाट्यांक तुज्या हातांत दवरता. घराची, पविसभेची, समाजाची, देशाची गिरेस्तकाय दी. काळोखान सांडटा ही गिरेस्तकाय तुज्या हातांत दवरता. शिकतल्या भुरग्यांक तुज्या हातांत उबारता. इंटरव्यू दिवंक वेतल्यांक तुका उबारता. परदेशांत वावर करतल्या आमच्या भावा भयणांक, बोटीर वावर करतल्यांक, दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी वावर करतल्यांक तुका उबारता. दुनिया तुका उबारता. आख्खी पवित्र सभा, पाप साहेब, फ्रांसीस, सगळे कार्डिनल आसात. किरवशेन आमचो कार्डिनल फिलीप नेरी फेरांव, आमचो आदारी बिश फादर सिमांव पिर्विकेसांव फेर्नांडीस, सगळे पाद्रींक, माद्रींक तुवें तुजे वाटेन चलय. दुनिया संवसाराच्या, देंवसाराच्या, काळोखाच्या, पातकाचे वाटेले सुटका दी. दुनिया सगळ्यांक तुज्या आत्म्यान भर. फील अस with the power of Holy Spirit that we may know who we are. हांव कोण, हांव कितें हें जाणा जावपाक. आमच्या शेतां भाटांची आशिर्वाद. तर एक वार भाशेचे वावराडे आसा. शेतांनी, भाटांनी, दर्यान, ऑफिसांनी, कारखान्यांनी, घरां बांदपी, रस्ते बांदपी, दोतोर, पुलीस, आदवोगाद, नर्सी, समाजसेवक, निसर्गाची काळजी घेवपी, देवूय तुजो आत्मा. बुद्धी, जाणवाय दी, गिन्यान दी, कुशालकाय दी, संतोष दी, आप दमावणी, उदारपण, ह्या आत्म्याच्या देण्यानी, फळांनी आमकां भर. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with the power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit.
We are in your presence. We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with the power. Live inside of me. Live inside of me. You are living water. You are living water. Never drying fountain. Never drying fountain. Comforter and counselor. Comforter and counselor. Take complete control. Take complete control. Kota didi migaluya. Yugar Povitatmya Tukam Chemoti Tujhe Shokti Nam Kabur Rau Tuam Jesovi Yugar Povitatmya Tukam Chemoti Tujhe Shokti Nam Kabur Rau Tuam Jesovi Tu ek jive utom Sasnavang izor Puspondarani pondinar Soklen tunzoloy Yugar Povitatmya Tukamo Shemona. Tukamo Shamona Gave pikun novikur. Gave pikun novikur. Bapak buzung sasana. Bapak buzung sasna Yugar Povitatmya. Yugar Povitatmya Tukamo Shakasa. Tukamo Shakarasa Gave pikun novikur. Gave pikun novikur. Bapak buzung sasana. Bapak buzung sasna Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, we worship you. Thank you for your presence. Thank you for your blessing. Thank you for your Holy Spirit.